भूमुगळासर पददारा बापा सर्ग आणि संसाराच्या धनी आणि रचणारा हर एका वस्तूंक रचून जीव दिल्ल्या जिवंत सरस्परा बापा आमकांय रचून अस्तित्वांत हाडलेल्या सरस्परा बापा जीव कोड आत्मो आनी श्वास कोड दिल्ल्या सरस्परा देवा काळजांत हांव तुका अर्गां होगळाप दिता. तूं देवांचो देव, तो रायांचो राय, तो धनयांचो धनी, ह्या पसत तुका अर्गां दिता. सगळी पदवी प्रताप वैभव तुजो जावन आसा, ह्या पसत तुका अर्गां दिता. सगळी ग्रेस्तकाय मान धन देरवें तुजें तावन आयलां, ह्या पसत तुका अर्गां दिता. सर्गी संवसारी ह्या भुमी ह्या पाताळींत दोळ्यांक दिसता दिसना तें सगळें तुवें अस्तित्वांत हाडलाय. त्या सगळ्याचो धनी आनी रचणार तूं जावन आसा, ह्या पसत तुका अर्गां दिता. तूं एकलो मात्र अमार आनी अदृश्य देव, ह्या पसत तुका अर्गां दिता. तूं एकलो मात्र आदी आसलो, आतां आसा आनी सदांकाल सस्तांच्या ससनाक आसतलोय, ह्या पसत तुका अर्गां दिता. तशेंच भोव मोगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, कुडीची मतीची आत्म्याची दादोसकाय दिलाय, दैवीक कुटुंब दिलाय, भावार्थी लोक दिलाय, तुका वळखली भाव भयणी भुरगीं तांचो मोग आनी आदार दिलाय, ह्या पसत तुका अर्गां दिता. भोव प्रत्येक जावन सकाळीं उठल्या तक्षण तुजे स्तुती आराधन करूंक, तुका आयकूंक, तुका महिमा दिवचें, तें बरें काळीज, बरें मन, बरें चिंताप तें आमचे भितर घालाय, ह्या पसत तुका अर्गां दिता. वै भोव मोगळा बापा संवसारांत खंत आनी बेजार आसा जाल्यार तुका आयकल्ल्या वरवीं शांती समाधान संतोष मेळटा म्हूण आमच्या मनाक तुवें कळीत केलाय, ह्या पसत तुका अर्गां दिता. थोड्या वर्सां पयलें तुजी वळख नासतना भिवकोरी जावन आमी निराशी जावन आसल्ले, पूण आज तुज्या उतरां मुखांतर तुज्या सेवकां मुखांतर तुजी वळख आमकां दिवन तुवें आमकां धैर्यादीक केलाय. आवय तुका सांडीत, बापय तुका सांडीत, पूण हांव तुका सांडचो ना, तुका सोण घालचो ना म्हणची ती धैर्यादीक उतरां तुवें आमच्या काळजांनी भरलाय, ह्या पसत तुका अर्गां दिता. परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार वै सुम्या जेजू म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलां त्या बाबणी भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या हातांत घालता. तुज्या देवदूतांचो आदार दी, पवित्र आत्म्याची कृपा आनी मार्गदर्शन दी. सदांच तूं आमचे सवे आसाय, चलताय, जियेताय म्हणच्या सदांच आनी भद्र करूंक जायसलो आदार आनी कृपा तूं आमकां दी. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या संगता आसतलो. त्याच जेजूक आयकून त्या जेजू संगता रावूंक आनी जियोंक खुशी व्हरूंक ताका आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, आज आमी सकाळीं बडें उठले आनी देवाची स्तुती करूंक, ताचें आराधन करूंक, ताका महिमा दिवंक, देवाचें उतर आयकूंक आमी आयल्या. आनी ह्या वरवीं आमी देवा संगता आसा म्हणून आमी दाखयता. वय मू आमी देवा सांगाता आसा म्हणून आमी दाखयलें. आमच्या कुटुंबाचो आमी त्याग दिलो, कामाचो आमी त्याग दिलो, कुटुंब आमी सोडून आयल्या, काम आमी सोडून आयल्या, आमच्या मोगाच्या मनशांक आमी सोडून आयल्या. अशें तांचे परस चड आमी तुजो मोग करता देवा, तुजे सांगात आसा देवा म्हणून आमी दाखयलें. वय मू नाजाल्यार आमी येता गी. आतां मोगाळ भावा भयणीन आमी देवा सांगात आसा, देव आमच्या सांगात आसा गी. आमी देवा सांगाता आसा, तो देव आमच्या सांगात आसा गी. हें आमकां कळीत जावंक जाय, आनी आमी धैर्यादीक जाता गी जायना. देव आमच्या सांगाता आसा गी म्हणच्या पयलें देव म्हणलो आसा गी. आतां इतल्या जाणांक हें कळीत आसा मू, देव म्हणलो आसा म्हळ्यार मात्र आमी मुखार आयकूंक जाता. देवच ना म्हणून तुका, देव आसा म्हणून तुका कळीत ना जाल्यार आमी ताच्या सांगाता रावूंक जियोंक जाता गी. काल सांजे हांव आमच्या शेजारा इंदवांचें घर आसा थंय दूद हाडूंक गेल्लो. तीं सुमार जाणां बसून उलयते आसात. उलयते आसतना त्या देवान अशें केलां, ह्या देवान अशें केलां, ताणें रूख केला, हाणें उदक केलां, तीं बरें उलयते आसात. ते दाडा हांवें म्हणलें तुमी कितल्या देवा विशयांत उलयता? देव आसतो एकलोच म्हणलें हांवें. ताणें म्हणलें न्ही तें केलां, हें केलां, तें केलां. हांवें म्हणलें ना, आमी एकच देव सतमानचें आयकल्लो, एकच देव पुरा केल्लो एक. ताणें म्हाका विचारलें तूं कशें म्हणटा एकलोच देव म्हणून? काय म्हणे साक्ष दी म्हणलें ताणें. हांवें म्हणलें आकाश एकच आसचो, आकाश एकच आसचो तर देव एकच, भुमी एकच आसची तर देव, उदक एकच वय मुखंय गेल्यार तर देव, उजो अमेरिकान पेटोवन दी हांगा पेटोवन दी कांय फरक आसाय तर देव. मागीर तो म्हणटा तुज्या लागीं उलोवंक साधना थंय बाकी सत वैगी न्हय. देव दोन आसा जाल्यार आकाश, देव दोन आसा जाल्यार पृथ्वी, हांगा दुसरी अमेरिकान दुसरी आसा जे आसले मोगाळ भावा भयणीनो. देखून पयलें सत हें तुका आनी म्हाका कळीत जाय जे देव म्हणलो आसा आनी तो एकलोच आसा. त्या वेळा मात्र तूं आनी हांव धैर्यादीक जाता. नाजाल्यार आमी धैर्यादीक जावंक जायना मोगाळ बाबडीनो. त्या देवाचो आदार आमी जोडून घेवंकय जायना.
देखून तुमी पळयतात आमी पळयता ह्या संवसारांत देवान मनशाक रस्त्यान सोडलां. सूख मात्र आसा गी, दुखी आसा वय मू या दुखूच आसा गी. चिंता दुखूच आसलें जाल्यार आमी कितें करता आसलें. हर एक मनीस दोरी माय सोदता आसलो वय मू दुखूच आसा जाल्यार. पूण देवान दुखी दवरला सूखय दवरला. सूख कित्याक दिलां देवान दूख कित्याक दिलां. एक पावटी आमच्याच विशयी सांगया. आमी आतां आमकां पिडा आयला या ताप आयला म्हणची ती ताप आयला आमी हॉस्पिटलाक वता वय मग डॉक्टर लागीं वता. डॉक्टर लागीं आमीच पिड्यांत आसा आमीच कश्टांत आसा. डॉक्टर लागीं वता आनी एक ॲम्ब्युलन्स ते आसता क्याव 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 करून घेवन आमी खुद्द पिड्यांत आसा. देव आमकां आनेकल्या पिड्यांत आसल्यार दाखयता. तुजी पिडा इल्लीशी साधारण. आतां ॲम्ब्युलन्सार एकलो वेता म्हणटा ताजो अर्थ कितें. हिंदी फिल्माची सॉंग घालून तो डिस्को करते आसा की अर्थ कितें. तो तुज्या परस चड पिड्यांत आसा. तूं सोलोन म्हणी वेताय ताका सोलोंकय जायना. तो न्हिदला तो मरणाच्या तणीर आसा. ते तुका देव दाखयता. तुज्या परस चड परिस्थिती पाड कोणाची आसा त्या ॲम्ब्युलन्सा भितरली आसा. ते ताप येवन पिडा येवन तुवें सोलोन म्हणी वचोंक जाता. देखून त्या वेळार तुवें देवाक घाली जे सोम्या तसली परिस्थिती म्हाका येवंक ना. देखून देवान सुखी दवरलां दुखी दवरलां. सूख तुका आनी म्हाका भोगूंक दवरलां. दूख तुका आनी म्हाका देवाचो उगडास काडूंक दवरलां. सुखांत आसतना तुका आनी म्हाका उगडास येता की देवाचो. केदळा उगडास येता. आमी रेतेरे केदळा येता. सूख आसतना येता गी केदळा येता. देखून देवान सूख कित्याक दिलां तुका भोगूंक दूख कित्याक दिलां ताका वळखूंक ताका सोदून येवंक मोगाळ भावा भयणीनो. ह्या विशयांत आमी थोडें ध्यान करया आज. द्वितीय नेमावस्वर 30 आनी 120 वाच. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6 वाच. धैर्य घेया आनी थीर रावा. धैर्य घेया आनी खाली धैर्य घेतल्यार पावना. कशें रावाजे तुवें थीर रावाजे. तुवें धैर्य घेतल्या बरें दुस्मान इल्लो धैर्य घेता तुका धांवडोवंक पळयता. खाली धैर्य घेतल्यार पावना. कशें रावाजे तुवें थीर रावाजे म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवूंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू. आतां बाबा स्टॅनी न्ही हांगा स्तुती आराधन करतना तें उगडास केलो उल्लेख केलो वय मू. आमी धैर्यान आसता सुखान आसता संतोशान आसता. पूण कुटुंबां भितर कांय म्हणी पिडा आयली विघ्न आयली औचित्यक मरण जालें तर आमचें धैर्य खंय वता. आमचो देव खंय वता त्या दाळा मरण पावल्ल्या वेळार. हें गरजेचें मोगाळ भावा भयणीनो. आमी हांगा देवाचें तर वाचता ऐकता वय धैर्यान भरला म्हणटा कंतारा म्हणटा पुरा करता. अचानक एक पिडा आयली अचानक एक विघ्न आयलें अचानक तुज्या कुटुंबाच्या सांद्यांत एक मरण जालें ते दाळ आमचें धैर्य खंय वता. तो देव कितें सोडून वता गे आमकां ना. तो देव आमकां सोडून वचना. कितें म्हणटा मुखार पळया ही उतरां आयका तुमी चीत दिवन कितें म्हणटा देव त्या परिचयक इस्रायल परिचयक. धैर्य घेया आनी थीर रावा. आनी थीर रावा. खाली धैर्य घेतल्यार पावना. थीर रावा. तांकां भियेनाका भियेनाकात आनी थरथर नाका. आनी तुमी थरथर नाकात. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सोवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना. ही उतरां सर्वेस्परा देवान इस्रायल परिचयक केदाळा सांगली तुमी जाणात मू. त्या वेळार त्या परिचय लागी राय आसा गी मुखेली आसा गी अधिकारी आसात गी सैन्य आसा गी शस्त्रां आसात गी कांय ना. इस्रायल परज म्हळ्यार कोण कत्ती इल्लद जनांगा राजन इल्लद जनांगा कोयती ना राय ना. त्या वेळार सरेस्पर देव अशें म्हणटा. पूण तांणी कानान देशाक वसाचे जाल्यार तांकां बसयल्ल्या गांवांक पावोवंक आसा जाल्यार तांणी अशेंच बरें करून चलोवन वचोंक गी झुजांक वचोंक आसलें. झुजां आनी खंयच्या देशांत झूज करतले पळया त्या देशाक राय आसलो सैनिकी आसले शस्त्रांय आसली. पूण हांकां राय ना सैनिकी ना शस्त्रांय ना खंयचेंच बळ ना. पूण कोण बळ एका रितीन आमी ह्या संवसारांत आमी अशेंच आसा. आमकां राय ना शस्त्रांय नात खंय ना. पूण आसा कोण. हाज्या पयलें फादर जेरीन ते उतर तुमकां सांगलां. सुप्रीम कोर्टान एपडे ऑर्डर दिल्लें कितें गी म्हणून तुमी आयकलां. हिंदुवांच्या लोकांक देवाळांक ते सबसिडी दितात त्या लोकांक आदार मेळटा गोवोरमेंटांतल्यान. मुस्लीम लोकांक ते सबसिडी दितात तांच्या मस्जिदीक आदार दितात लोकांक तो आदार मेळटा. हें हिंदुवांक आसा मुस्लिमांक आसा क्रिस्तांवांक कित्याक ना म्हणून सुप्रीम कोर्टा लागीं विचारल्या वेळार सुप्रीम कोर्टान दिल्ली जाप कितें
तुम्ही ऐका लागी क्रिस्तवांचो जे देव जीव आसा तांचो पोंड खाली आसा म्हणून ऐका लागी तांकां खंयच्याय आदाराची गरज पडना ना लोकांची ना सरकाराच्या आदाराची गरज ना मोगाळ भावा भयण्यानो आमचो देव जीव आसा आनी ताजो पोंड खाली आसा सुप्रीम कोर्टान दिल्लें ऑर्डर देखून तुका राय ना सैन्य ना शस्त्र ना अधिकारी ना जाल्यार आमी भिवची गरज कोण आसा सर्वेस्पोर देव तुजे सांगता तुजे सवें चलता म्हणटा तुमी केदां चिंतलेंगी हे उतार मोतीत आयलेंगी आज म्हजी माय येना जाल्यार होडना म्हजो बाप येना जाल्यार होडना म्हजी बायल येना जाल्यार होडना म्हजें सगळें कोण चलतलो हांगा हे भुरगें आसा वेलीना बरी साक्ष दिवेत ह्या भुरग्याक हांवें ताका मम्मी जाय जाय जे सांगता डॅडी जाय जे सांगता ताजे भयण जाय जे सांगता कांय ना ताका कोण जायची हांगा रावता आनी देवाचें उतर आयकता ताका कोणीय जायचें म्हणना ताजे सांगता आज त्या भुरग्याक जाल्लो भरवोस आनी भावार्थ तुका आनी म्हाका जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो थोड्यांनी हांवें सांगचें आयकलां तुमी सांगचें आयकलां जावंक पुरो आज हांव रेतेरेक वचना कित्याक ती भयण येना खंय आज म्हाकाय वचोंक नाका तो भाव येना खंय तो आयल्यार मात्र वेमेचें ती आयल्यार मात्र वेमेचें केन्नाय म्हणी तुवें अशें चिंतलाय की तो येना जाल्यार होडना ती येना जाल्यार होडना सर्वेस्पर म्हजें सवें चलतलो म्हणून चिंता आयलांगी आयलांगी गदाळा म्हणी एक एक पुणी आवय बापाय भुरग्यांक सांगतात मम्मी ते ना आनी मम्मी हे ना आनी मम्मी ते ना डॅडी हे ना डॅडी म्हण भुरगे आवय बापाय लेगीत उलयतना खंय म्हणे आवयन सांगलें म्हण चिंता कांय ना जाल्यार होडना रे तूं म्हजें सवें आसाय न्ही गी तुज्या प्रस्वर तें कांय ना म्हणटना भुरग्याक खुशी जाता की जायना आं खंय एक आवय या बापय तूं आसाय न्ही रे तुज्या प्रस्वर तें कांय ना म्हणटना भुरग्याक खुशी वय मू त्याच प्रमाणे जर आमी म्हणटा देवा तें ना हें ना गरमी आसा एसी ना फ्रिज आसा कांय ना जाल्यार कोण आसा आमी एके बडी फुरफुरता न्ही गी ते ना हें ना ते ना हें ना म्हणच्या बदलाक सरस पुरो तूं आसाय न्ही गी म्हाका पुरो म्हणल्यार तुजें आनी म्हजें सगळें कोण चलता देव चलता म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो हांव तुजें सगळें चलता म्हणटा रायना भिये नाका अधिकारी ना भिये नाका सैनीक ना भिये नाका दुस्मान आसा भिये नाका म्हणटा देव आज तुका आनी म्हाका सगळो बायबल घेवन घुंवची गरज ना एक एक देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या काळजांत बसता जाल्यार आसा पळया मोगाळ भावा भयणीनो कोणी ना जाल्यार म्हजें सांगता कोण आसा हॉस्पिटलांत न्हिदलाय म्हूण चिंता न्ही गी घरचीं येतात जेवण दितात च्या तिंडी दितात इल्लो वेळ उलयतात आनी चलतात वय मू कोण आसा तुजें सांगता 24 घंटे तूं ICUंत आसता रे कोण आसा ऑफिसांत आसतना कॉलेजींत आसतना कोण आसा म्हजें सवें देव आसा मात न्ही तो चलता मोगाळ बाबडे तो जी येता तो जीव आसा माते बसवांजेला वसोर 20 आनी 8 20 वळ 9 सोल्ल्यांत जेजून म्हणलें हांव तुमचें सांगता सदांखाल आसतलो म्हणटा जेजू मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 20 ऐका आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हूण उगडास दवरा जेजून म्हणे सांगलां हांगे शुक्रारा 4 वरां एक मात्र आसतलो म्हणून मागीर ब्रदर विक्रमानी आपणे सांगलें न्ही टाटा बाय बाय रेतीर जाली हांव येता म्हणटा की जेजू ना टाटा बाय बाय म्हणना मोगाळ बाबा भयण्यानो आज आमची न्ही मोगाची मनशां संवसारांत आसात वय मू आसात की नात आवय आसा बापाय आसा बायल आसा घोव आसा भुरगीं आसा आमची फ्रेंड्स आसात इश्टां आसात मंत्र आसात दायज आसात कोणेय म्हणी हें उतार तुमकां सांगलां की येदोळ पर्यंत सांगलें आसा गी ह्या सांगूंक शकतेली गी कोणेय सांगूंक शकना आनी कोणेय सांगूंक ना जेजू क्रिस्ताच्या पयलें ह्या संवसारांत जायते प्रवाद आयले राय आयले न्यायकर्ता आयले जायते आयले देवदूती आयले देवून सर्गार्थान पूण कोणेय हें उतार सांगलें कोणें सांगलां ताणें एकल्यान मात्र सांगलां मोगाळ भावा भयणीनो ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगता आसतलो आमचे संबंध आसात कुटुंब आसा संवसाराचो संबंध आसा पूण तो शाश्वत आत्मीक संबंध शाश्वत म्हणटा संवसारीक संबंध टेम्पररी तुका आनी म्हाका दिला जावंक पुरो आतां म्हाका बायल दिलां कित्याक कुडले वचोंक आसा रेतेरेक देवाचे उतर दिवंक आसा बरयलें ताका तयार कर बरयलें नश्टो दी च्या दी ताका धाड कुडले ह्या पसत दिला आसतात घाले तुमी तुमकां कित्याक दिला घोव दिला बायल दिला भुरगीं दिला कित्याक आत्मीक जिणेक तयारी करूंक तुका आनी म्हाका संवसारीक संबंध दिला आत्मीक जिणेक तयारी करूंक देवाक सोदूंक
देवाचो संबंध घट करूंक आमकां असे संबंध दिवन ताणें दवरला मोगाळ बाबडीनो. एकल्यान आनेकल्याक आदार जायचे आनी आत्मीक जिणे मुखार सरायचे आनी शाश्वत भरवोसो आसा पळय वो जेजून सांगलो वो आज तुका आनी म्हाका जायचे. ही एक एक खात्री तुका आनी म्हाका आसल्यार पुरो मोगाळ भाव भयणीनो. आमचो जेजू केदाळारी तुका आनी म्हाका सोडन सांडीत की एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडीत रे हांव सांडी सोना हांव सांडी. ही खात्री तुका आनी म्हाका जाली जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो देव आमचे संगात आसात तर आमी भिवची गरज. रोमांकारांक बरयलें 15:8 आनी 1 आयकुया. रोमन चॅप्टर 8:31 आमी आयकुया. इतले सक्कड आमच्या दोळ्या हुजीर आसतना इतलें सक्कड आमच्या दोळ्या मुखार आसा आनीक आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमचे पक्षेन आसा जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. आसा की कोणी म्हणी. जर देव तुज्या आनी म्हज्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोणी. मनीस जावं अधिकारी जावं सरकार जावं मोगाळा बाबडीनो कोणी तो रावोंक शकना. पूण मनशाची एक वायट संवय आसा ह्या संवसारांत. कितें की म्हळ्यार असलीं उतरां सांगून धैर्य दिल्ल्या देवाक सोडचें शाणचें आनी ताणें मनशाच्या फाटल्यान वचचें. असलें धैर्य दिल्लो असलो सांगात दिल्ल्या देवाक सांडून सोडून मनशा फाटल्यान गी सरकारा फाटल्यान गी पार्टे फाटल्यान गी आज मनीस वचून आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. आज तुज्या आनी म्हज्या काळजांत हें उतार बसलें जाल्यार आमी सकाळीं उठताना कोणी म्हज्या सांगाता ना जाल्यार व्हडना. कोण आसा सरेस्पर म्हज्या पक्षान आसा म्हजे सांगात आसा तो म्हजे समेन चलता जियेता देखून हांवें भिवची गरज ना. आज आमच्या भुरग्यांक जाल्यार आमच्या कुटुंबांक आमच्या संबंधांक ही वळख जायची. कसली वळख. देव म्हजे सांगाता या देव तुजे सांगाता आसा ते दळ आमकां भिरांत ना. आज कित्याक लोकांक भिरांत. देव आमच्या सांगात आसा गी ना गी म्हण तांकां कळीत ना भरवसो ना. पूण कोणाक कळीत जाला पळया तांकां भिरांत आसा गी ना. ह्या बायबलांत आमी वाचूंक गेल्यार जायते देवाचे सेवक ह्या प्रवादी रायांनी तांणी बरयलां सरेस्वर म्हजे सांगात आसा म्हज्या पक्षान आसा देखून हांव भियेना म्हणून बरयलां. मू कितल्या जाणांनी बरयलां. तांणी बरयलां पूण आमी सांगूंक आसा देव म्हज्या पक्षान आसा देव म्हजे सांगात आसा देखून आमी भिवची गरज ना. तो आसा जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो भौतीक रितीन आमकां कितें जाय गरज आसा तें दिता मात न्ही आत्मीक रितीन तुज्या आनी म्हज्या भितर जिविताच्यो जरी वळयता साध्य आसा की ना ताका पळया. देव आमचे सांगात आसतना खाली आत्मीक रीत मात न्ही भौतीक रितीनय तूं आनी हांव बरो आसता. तो बरी भलायकी दिता बरें खाण जेवण दिता मात न्ही तुज्या म्हज्या जिवाचो पोस करता कुडीचो पोस करता आत्म्याचो पोस करता कुटुंबाचो पोस करता सगळें तो सांबाळता. सगळें तो सांबाळता मोगाळ भावा भयणानो. देखून किर्तनांत दावीद राय कितें म्हणटा. किर्तनाचो बूक अवस्वर 118 वळ 7 मुखार वास. साम 118:6 मुखार वास. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा कसलीच भिरांत म्हाका ना. ताका ताणें अशें सांगाचें आसलें दावीद रायन म्हजे सैनीक आसा म्हजे लागीं ग्रेस्के आसा म्हजे लागीं बळ आसा 10-12 बायलो आसात म्हणाचें आसलें. म्हणलें की ताणें कितें म्हणलें ताणें पळय न्ही ग्रेस्कायक ताणें मोल दिवना ताज्या कुटुंबांक ताणें मोल बांदूना ह्या खंयच्याच ताज्या सैनिकांक ताणें वयर उबारूं ना मोगाळ भावा भयणानो. कोणाक ताणें वयर उबारलें कोणाक ताणें महिमा दिली सरेस्पर देव म्हज्या पक्षेन आसा म्हणलें ताणें. आज तुज्या आनी म्हज्या तोंडांत ही उतरां येवंक जाय. फाटल्या दिसांनी एक देवाचो सेवक ताजी भलायकी बरी नातली. आतां भलायकी जायत्यांच्या मागण्या वरवीं भलायकी बरी जाली. बरी जाल्या उपरांत ताणें एक वॉयस मेसेज घाला ती आमी आयकली. तो म्हणटा तुमी सगळ्यांनी मागल्या वरवीं तुमच्या मागण्या वरवीं हांव बरो जालो म्हणटा. देवाक महिमा ना. कोण आमकां बरो करता. तुज्या आनी म्हजें मागणें कोणाकी बरें करिना. देवाची कृपा मोगाळ भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका बरें करता. सरेस्पर आमचें सांगत आसल्या वरवीं आमी बरीं जाता. कोणाच्या मागण्या वरवीं कांय जायना. आज महिमा थाका वचूंक जाय. आमी चिंतया आमी उबे रावला चिंतया आमी ल्हान मन जाती आमचे सांगात आसात. पेटो आसा माजरां आसात कोले आसात जायते मन जाती आसात. पूण आमीच पोसले व्हडले हस्त आसा आमी भिवची गरज आसा की. हस्त आमचे सांगात आसतना ह्या ल्हानशा मन जातीक आमी भिवची गरज आसा की ना.
जर सर पदवीदार देवच तुझे सांगत असा म्हजे सांगत असा तर आम्ही कोणाक भिवची गरज आसा की आम्ही कोंकण्यात म्हणटा न्ही की सर्वेस्पर देव म्हणटा वय मग कन्नडांत ಸರ್ವಶಕ್ತನಾದ ದೇವರು ಸರ್ವವನ್ನು ಮಾಡಲು ಶಕ್ತನಾದವನು सर्वವನ್ನು ಮಾಡಲು शक्तनादवने सर्वशक्तनू म्हणटात सगळें करूंक तो साध्य आसा सगळें ताका करूंक साध्य आसा दावीद राय ताच्या जिणयेंत एकच एक दुस्मना मुखार तो बागवंक ना सलवंक ना कित्याक ताच्या पक्षान कोण आसलो आमी एक एक पाटी बागवता सलवता भियेता कित्याक मगळ बाबणी न्हू ह्या जिणयेंत जर देव आमच्या पक्षान आसा आमी बागवाना आमी सलवाना दुस्मानाक आमी भियेना एकच एक झुजांत ताका सलवणी मेळोंक ना एकच एक दुस्मान ताजेर जैत व्हरूंक शकना कित्याक ताजे पक्षान कोण आसलो देखून तो आसतना भियोवची गत आमचे कंतार म्हणटा पिडे शिडेक भियेना दुस्मानाक कांव कावजेना जेजू म्हजो धांवून येता पिडे शिडेक भियेना दुस्मानाक कांव कावजेना जेजू म्हजो धांवून येता तो आमच्या लागीं आसा तर आमकां भिरांत ना म्हणटा आनी दावीद रायान ताका सांगात सर्वेस्पराचो सांगात सोदलो देखून तो असली धैर्यात एकच कडेन न्ही ताणें बरयल्लें तुमी दावीद राया विशयांत किर्तन वाचा ताजी रायाचे बूक वाचा या रायाचे बूक आसा ते सामुएलाचे पत्र आसा तुमी इतिहासाचे बूक आसा सगळ्या बायबलांत ताणें कितल्या फावटी उल्लेख केला म्हणून ह्या उतराचो कोण म्हजे सवे आसा ताजो व्हडलो दुस्मान न्ही गी गोलियात येताना न्ही गी गोलियात मुखार येताना ताणें कितें म्हणलें उतार बरची ना तलवार ना कोण आसा सर्वेस्पर म्हजे सांगात आसा दुस्मानांक ताणें मुखार येताना सर्वेस्पराचें नांव मुखार हाडलें सर्वेस्पराचें जैत मुखार हाडलें आनी सर्वेस्पराची पदवी ताणें मुखार दवरली आमी कोणा मुखार दवरीची मुखार कितें म्हणटा मनीस म्हाका कितें करूंक शकता सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा देव जर म्हज्या पक्षान आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो दुस्मानाचेर जैत व्हरतलो म्हणटा वेलेंगी व्हरूं ना आतां दावीद रायाक कुडीच्या रितीन या संवसारी रितीन दुस्मान आसले वय मू दुसरे देश आनी त्या देशांचे राय हें देवाचें योजन आसलें तुवें राया बरोबर झुजाजे देशा बरोबर झुजाजे तांचे जीव काडीजे तांकां सलवयजे म्हण आतां आमचे दुस्मान कोण आमकां कोणी राय दुस्मान आसा की कोणी देश दुस्मान आसा की आमचो दुस्मान कोण एकलोच वय मू तुमचो वैरी ताजे विरोध तुज्या आनी म्हजें झूज पूण ताजे सांगत आसतना तेंय झूज तो मोण घालता की घालिना तेंय झूज तो मोण घालता दुस्मान मोगाळ भावडीना खोटे आत्मे अशुद्ध आत्मे ह्या देवचाराची सैतानाची कसली काळोखाची सकत तुवें आनी हांवें भिवची गरज ना म्हणटा केदाळा रिते तुका आनी तुजेर आनी म्हजेर जैत व्हरूंक शकनात आमकां एटॅक करूंक शकनात तांचें बळ खंयच चलना जर सर्वेस्पराक तुवें तुजो आसरो करून घेतलाय बळ करून घेतलाय तुजे सांगाता तो आसा तूं ताजे सांगाता आसाय आमी भिवची गरज ना आनी मुखली वळ कितें म्हणटा मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें ही वळ आमी इतल्या जाणांनी उलटा करून वाचीची सर्वेस्पराक शरण येवच्या बदलाक मनशाचेर विश्वास दवरूचें बरें म्हणून आमी वाचीची आनी एक वळ वाचती तशेंच उलटा करून आमी वाचया मागीर फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरूचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें सर्वेस्पराक शरण येवच्या बदलाक फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरल्यार बरो आतां मनीस म्हणल्यार कोण कॉमन पीपल वय मू आमी पुरा मनीसच मू डावट आसा की आमी पुरा मनीसच वय मू आवय बापय भाव भयण घोव बायली पुरा मनीसच मोगाळ भावा भयणान पूण मनीस सदांच कालगी आमकां या आमची इश्टागत आसता फ्रेंडशीप आसता सदांच कालगी ती कशें ती निशीन जाल्यार पुरो तूं मेमेन जाल्यार पुरो मागीर आसा की संबंद दोस्ती आसा की बायल आसा की घोव आसा की आवय बापाय आसा की पयस एक उदार सांगल्यार पुरो चुकोन वय मू पूण देव कितलीं पथकां कर न्हय कितलें खोटेपण आदारल्यार मोगाळ भावणी न्हय परत तो आमकां आयकता ताची कृपा दिता की दिना देखून देव बरो म्हणचें मनशाक ल्हानशें सांगत पुरो तो पयस वेता केदोळ पर्यंत ताणें सांगल्या पर्यंत तूं जियेताय तो तुका बरो पूण ताणें सांगल्या पर्यंत जियेना जाल्यार मनीस पाड संबंद पाड आनी पुडारी तशेंच पुडारी एकच पार्टीन शाश्वत रावल्ले पळयलां गी तुमी ना एकलो इल्ले पयशे दिता ताजे सांगता आनी एकल्यान इल्ले पयशे चड दिले म्हण चिंता तो पार्टी बदलू ना ताजे सांगता पुडारी पार्टी बदलिता मनीस पार्टी बदलिता पूण देव तुजे आनी म्हजी पार्टी केदाळा रे बदलिता गी बदलिना
कोण देवाक विश्वास रावला, देवाक शरण आयला, ताणें खंत करची गरज ना. ताणें आलोचन करीजे खंय. कितें करीजे? खंत करूंक नजो, आलोचन करीजे खंय. आतां आमकां जायतें की आलोचन आसा म्हूण आमी चिंतया. आवय बापायक की आलोचन कसली, वो भुरग्यांक कशें सांबाळचें म्हूण. भुरग्यांक आलोचन कसली, एग्जाम आसा कितले मार्क हाडचे म्हणून. बायलेची आलोचन कसली, घरांत सामान हाडूंक घर कशें भरचें म्हणून. गोवाची आलोचन कसली, हें कुटाम आतां सगळो म्हयनो सांबाळान चलोवन व्हरचें, कशें चलोवचें गी म्हणून. इपरा आलोचन गी खंत, इपरा खंत, ही आलोचन न्हय. आमची खंत पुरा देवाक दिजे खंय. आमी कोणाक दिजे खंत? कोणाक? पेद्रूचें पयलें पत्र वस्तर 5:7 वेळ आयकव्या. खंत पुरा देवाक खंय. पीड आयल्यार, कश्ट आयल्यार, दुबळीक आयल्यार ताणें पळोवचें खंय, आमी न्हय. 1 Peter chapter 5:7 ऐका. सगळो तुमचो हुस्को, सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. पिडा, खंत, या दुबळीकाय, या कश्ट, विघ्ना ही आमची खंत न्हय. हें कोणाची खंत? हें सरस्पराचें काम. आमकां तांतलें भायर हाडचें, भलायकी दिवची, या ग्रेस्काय दिवची, बरें खाण जेवण दिवचें, वातावरण दिवचें, हें पुरा कोणाचें काम खंय? हें देवाचें काम, आमचें काम न्हय. आमी ह्या विशयान चिंतूंक ना म्हणटा देवाचें उतर. जर देवाच्या पक्षान तुमी आसात, देव तुमच्या पक्षान आसा, हें आमी चिंतूंक केदाळा रे. भुरग्यांक कितें जातलें, कुटुंब कितें जातलें, मुखार कितें जातलें, हें आमी खंत करूंक ना म्हणटा देवाचें उतर. हो पुरा हुस्को कोणाक? सरेस्पराक. किर्तनाचो बूक अवसर 50:5 22 वेळ ऐका. आमचें वजें ताणें घेवचें खंय. Psalm 55:22 ऐका. तुझे ओझे सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडळूंक दिवचो ना. ही प्रखंत कोणाक? आमच्या संसाराचे वजें आमी घेवचे की देवाचेर सोडीचे? तें देवाचेर खंय. ते आमचे, त्या विशयात आमी खंत करूंक ना मोगाळ भावा भयणानो. ती पुरा देवाची खंत. तर आमी कितें खंत करीचे, आमी कितें आलोचन करीचे? आमकां देवाचें उतर कितें म्हणटा. मुखार आमी आयकव्या उपदेशकाचो बूक अवस्वर 7:14 वेळ ऐका. आमी कितें करीचे? Ecclesiastes chapter 7:14 आमी आयकव्या. सुखाच्या काळार संतोष भोग, सुखाच्या काळार संतोष भोग, आणि कष्टांच्या काळार, आणि कष्टांच्या काळार अशें चिंत. दोन्ही काळ केल्ले देवान आणि आपणा उपरांत कितें घडतलें म्हूण मनीस नेणा. सुखाच्या वेळार कितें करीचे? संतोष भोगीचे. दुखाच्या वेळार कितें करीचे? चिंतीचे की खंत करूंक नजो. आमी चिंतीचे, हें दूख कित्याक आयिल्लें, हे कश्ट कित्याक आयिल्ले, म्हाका दुबळीकाय कित्याक आयली, आज हांव हॉस्पिटलान न्हिदलां जाल्यार हाका कारण कितें. आमी कितें करीचे? चिंतीचे खंय मोगाळ भावा भयणानो. आतां चिंत्या कॉलेजींत बरी पुरा कॉलेजीची भुरगीं मेळून बरी फंक्शन करनासतात, डान्स करनासतात, संभ्रमांत आसात. पट्टन एक टिचर येता. टिचर म्हणटा, ए हांगा यो, तुका फिजिक्सान कितले मार्क मेळ्ळे म्हणटा. ते जाल्यार भुरगें कितें म्हणटा, सोड टिचर, सोड सर, ती विशयात उलयनाका, 1 वर्स हांवें तुजें लेसन आयकलां न्ही गे, आज म्हाका संतोष भोगूंक सोड. ह्या वेळार तें उतार उलयनाका म्हणटा. वय मू भुरग्याक कितें जायचें? संतोष भोगूंक जायचे. तुका आनी म्हाका आमकां हर एक लागीं संतोष भोगूंक जायचे. आनी देवी म्हणटा संतोष आसतना भोग म्हणटा. कितें म्हणटा? भोग म्हणटा. संतोष भोग. सूख आसतना सूख भोग. पूण हो संतोष वेता आनी कितें येता? दूख येता. दूख येताना तुवें कितें करीचें? चिंतीचें. बरें बिजनेस चलो नासलें वय मू, बिजनेस पडलें. कित्याक पडलें? तुवें आतां चिंतीचें, कित्याक म्हजें बिजनेस पडलें. बरें भलायकेंत आसलोय, भलायकी आतां पाड जाला, कित्याक म्हजी भलायकी पाड जाली, तुवें चिंतीची. बऱ्या भावार्थांत आसलोय, सत जाणा जाल्लें, देवा सांगात आसलोय पूण सोडलोय, सांगात सोडलोय, परत्यान संवसाराचो सांगात केलोय, पडलोय, तुवें कितें करीचें? चिंतीचें. हांवें कितें केलें? देखून देवान ताज्या भुरग्यांक सूख मात्र दिवना. सांगाता कितें दिलां? दूख दिलां. सूख तुका भोगूंक आनी दूख आयलां तुका आनी म्हाका चिंतूंक मोगाळ भावा भयणानो. देखून संवसारान जायते ग्रेस्त म्हणलेले मनीस आसात, तांकां खाली सूख आसा गी, सुखा सांगाता कितें आसा? दूख आसा. ताका चिंतूंक आमी चिंतया. सदां काल बरें सुखूच आमकां आसलें आमकां चिंतूंक वेळ आसा गी? वेळ ना. दूख येतना, कश्ट येतना, पिडा येतना मनीस चिंता, ओ कितें करीचें हांवें, आतां कितें करीचें, ह्या कोणाक वचून विचारतात हांवें कितें करीचें.
ते दाळे एक वाट दाखयता एक काम कर मुलकी फादजेरीची रेतेर आसा बरें देवाचें उदर चलता थंय वच म्हण वाट दाखयता ती दाखयनात त्या दाळा वाट दाखयता तुवें चिंतून आलोचन करना आनी एकल्याक विचारतना तुका वाट दाखयतात मनीस म्हाकाय वाट दाखयतात मनीस देखून आमी होडोल म्हळें आमी खुद्द कश्टार आसा आमी खुद्द पिड्यांत आसा वखद घेवंक वेता आनी आमच्या कुशींतान कितें वेता एक अँब्युलन्स वेता तुज्या परस चड पिड्यांत आनी कश्टांत आसल्या मनशाक देव दाखयता तुका आनी म्हाका वय की न्ही 2 वर्सां पयलें कोरोना आयलें वय मू आतां कोरोना म्हणटना आमी खुद्द कश्टार आसा सांगी ना आमच्याच घरांत वरवीं ना तांदूळ ना वस्तू ना हाडूंक वचोंक ना लॉकडावन पुरो जाला आनी आमच्याच घरा मरना जाल्यात वय मू जाल्यार तुज्या घरा इतलें आसतना देव संवसाराचें तुका दाखयतें आसा हळी थंय इतली मेली हांगा इतली मेली थंय इतली लॉकडावन जाला हांगा इतलें लॉकडावन दाखयलें की दाखोवना तुजे कश्ट सोडन संवसाराचे कश्ट तुका आनी म्हाका दाखयले कित्याक चिंतूंक मोगाळ भाव भयणीनो चिंतूंक तुजे कश्ट सोडन हेरांचे कश्ट देव तुका आनी म्हाका दाखयता चिंतूंक आलोचन करूंक देवान जाय जाल्यार एकच फावटी पुरा लोकांक मान काडूंक जातें की जायना कोरोनांत साध्य आसतलें की ना ताका पूण स्टेप बाय स्टेप इल्ले असो लोक ताणें मारलो बॉम्बे एक 5 लाख अमेरिका एक 3 लाख अशें दर्या मेल्याक इटलींत एक 2 लाख कित्याक तुका आनी म्हाका दाखोवंक तुका आनी म्हाका चिंतूंक तुका आनी म्हाका आलोचन करूंक हांवें जायत्यांचे थोड्यांचे त्या वेळार न्यूज आयकल्ली न्यूज तुमी आयकलां जावंक पुरो एका हिरोन स्टेटमेंट दिलें हांवें आयकलें तो म्हणटा म्हाका कांय कळीत नासलें ह्या लॉकडावनाच्या वेळार हांव मस्त शिकलो म्हणलें ताणें हांवें काय शिकलो म्हणटना खंय देवाची वळख जाली की शिकोवण आयकली की देवाचे उतर आयकलें की देवाची वळख जाली की म्हणटना तो म्हणटा ना पयलें म्हज्या जिणेंत शिस्त नासली कांय आतां 4 वरार उठता 5 वरार वॉकिंगाक वता आनी 6 वरार जिम्माक वेता कितें शिकलो तो हें काय फायद्याक पडलें की ताच्या कांय म्हणजे फायदा पडलें की थोड्या ग्रस्त स्त्रियांनी त्या वेळार थोड्या साक्ष्यो दिल्यो तांकां न्यूजागरांनी वचून विचारलें ताणीय म्हणलें हांव ह्या लॉकडावनांत मस्त शिकली म्हणलें थोड्या स्त्रियांनी तांकां विचारलें कितें शिकल्यात तुमी म्हणटना तिणें म्हणलें म्हाका झाडचें कशें म्हूण कळीत नासलें म्हाका पुसचें कशें म्हूण कळीत नासलें म्हाका हांड्यो धुवंक कळीत नासलें ह्या लॉकडावनांत हांव पुरा कांय फायद्याक पडलें कितें तें कांय म्हणून म्हज्या फायद्याक पडटा गी हें चिंतूंक हें आलोचन करूंक देवान तुका आनी म्हाका तें घडीत दिलां गी दिवना मोगाळ भावा भयण्यानो आज संवसार खंय मेळटा संवसारांत कितें जाता कितें घडितां जाता देव कित्याक तुका आनी म्हाका दाखयता गे म्हळ्यार आमकां चिंतूंक आनी आलोचन करूंक कश्ट कित्याक दिल्यात चिंतूंक पिडा कित्याक दिला चिंतूंक तुका बिजनेस कांड दुबळो कित्याक केला चिंतूंक आलोचन करूंक कित्याक ही परिस्थिती म्हाका आयली तुका त्या दाळा कळटा सरेस्पराक हांवें सांडलो ताजो सांगात हांवें सोडलो त्या देखून हांव पडलो आलोचन येता की येना चिंता बेता की येना देखून देव कितें तुका आनी म्हाका दाखोवंक कशी व्हरता पळया उपदेशकाचो बुकावस्वर 7 तातूंच 1 आनी 2 वळो आमी आयकुया सुगंध तेला प्रास एक बरें नांव बरें जल्माच्या दिसा प्रास मरणाचो दीस बरो उत्सवाच्या घरा वेचे प्रास रुदनाच्या घरा वेचे बरें कित्याक हरेकलाचो अंत होच आनी जियेतेल्यांनी हाका लक्ष दिवंक फावो वयली वळ परत्यान वास सुगंध तेला प्रास एक बरें नांव बरें ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲಾಂತ ಈ ಉತ್ತರ ವಾಸ್ತನ ಬರೇ ಅಂತ ಸುಗಂಧ ದ್ರವ್ಯಕ್ಕಿಂತ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಹೆಸರು ಉತ್ತಮ म्हणून मागीर दुसरी वळ जल्माच्या दिसा प्रास मरणाचो दीस बरो ಜನನ ದಿನಕ್ಕಿಂತ ಮರಣದ ದಿನ ಲೇಸು म्हणटा आणि तिसरे उत्सवाच्या घरा वेचे प्रास रुदनाच्या घरा वेचे बरें उत्सव गम्मत्यो पार्ट्यो मजा असल्या घरा वेच्या परस खंय वेचें बरें पळया आमी आमच्या भुरग्यांक चड कश्ट नश्ट हें परत दाखोवंक अशें येता गी ना खंय बरें आसा गम्मत आसा पार्टी आसा तें मात्र आमी दाखोवंक अशें येता पूण देव ताच्या भुरग्यांक आमकां सूख गदाळारी दाखोवंक अशें ना कितें दाखोवंक अशें येता दूख दाखोवंक अशें येता सूख आनी संभ्रम खंय आसा थंय देव आपल्या भुरग्यांक वसा म्हणना खंय दूख आसा विळाप आसा रडणें आसा थंय वसा म्हणटा कित्याक थंय वचून तुवें कितें करूंक आसा चिंतूंक आसा आलोचन करूंक आसा मोगाळ भावा भयणानो तें घर तें कुटाम तें मरण पळयतना तुवें चिंतूंक आसा आनी आलोचन करूंक आसा कित्याक फाल्यां तुजी आनी म्हजी गत आमी आमच्या भुरग्यांक खंय धाडटा हळी ते बर्थडे आसा
केक कट कर, वस बरी केक मुस्काराक लाय, खा, डान्स कर म्हणटा वय मू. देव ताज्या भुरग्यांक बर्थडेच्या घरा धाडिना. वचून बरी केक कट कर, खा आनी मुस्काराक लावन डिस्को कर म्हणना. एक एक पोटी आमी मोगाळ भावा भयण्यानो न्ही मरणाच्या घरा तुम्ही गेल्यात गी? कितल्या मरणाच्या घरा गेल्यात? पहिल्या मरणाच्या घरा गेल्ल्या दिसच मनशान सुदरूंक जाय. एकच मन पयल्या मन तुमच्या जिणेंत पळयलां पळया त्याच दीस आमी सुदरूंक जाय. कित्याक तुज्यानी म्हजी परिस्थिती तीच. मरणाच्या घरा केदाळ तुम्ही गेल्यात गी? गेल्यात वय मग वचूनच आसता. कशें आसता दृश्य थंय? एक माहोल कशें आसता, परिसर कशें आसता? डिस्को करनासतात गी, पार्ट्यो करतात गी, नाचोन आसतात गी, कितें करनासतात? रडणे आनी विळा पळय मू. मोर्न तें दवरलां चिंत्या. गोवाचें मोर्नाका मोदें दवरलां. बायलो लागीं बसून रडता, धूव लागीं बसून रडता, भुरगीं रडतात, कुटुंबाचीं रडतात वय मू. आमी गेल्या, आमी वेता मरणाच्या घरा वेता. थोडो वेळ मरणा लागीं वेता, इल्लें आत्म्यात घालता, इल्लें फूल घालता गी. जाल्या उपरांत मागीर मरणाच्या घरा तुमी पळयलां गी. लोक आयिल्लो लोक वता एक ग्रूप, हांगा एक ग्रूप, हांगा एक ग्रूप, हांगा एक ग्रूप, ग्रूप ग्रूप जाता. मागीर कितें करतात? उबे रावन उलयतात. कितें उलोवणें? ह्या फावटी 4 तारखेर कोण येत सायबा? तोच येत गी, दुसरो येत. आनी आमचे पळया थोडो वेळ आमी मोर्न पळयता, उपरांत आमची चिंतनां, आमची उतरां बदलातात. मागीर त्या मरण पावल्या मनशा वशेन कलय जावन दी गेल्लो तो गेलो. बायल्या भुरग्यांक एक बरें घटमट्ट घर बांदून गेला. गेलो तो गेलो, बरें घर बांदून दवरला. आनी असल्यांनी कांय भिवची गरज ना, बरी पटली बांदून दवरून गेला तो. अशें आमी ग्रूप ग्रूप जावन उलयता. मात न्हय थोड्या मरणाच्या घरा हांवें पळयलां. हांसो कितें तांचे, जोक्स कितें मागीर थंय? थंय मरण आसा मोदें. त्या मरणा लागीं बसून थोडी रडोन आसात कुशीन बसून. हांव एक मरणाच्या घरा गेल्लो. 2-4 कावळे आयिल्ले. कावळे आयिल्ल्या दक्षान एकलो म्हणटा हळे मालगडे आयले हाका व्हरूंक. हांसो, जोक्स, गम्मत्यो थंय सारी गम्मत्यो. देवान तुका मरणाच्या घरा कित्याक धाडलां? तें पळोवंक, तें चिंतूंक आनी आलोचन करूंक धाडलां. पूण आमी कितें करता? आमी चिंतिना, आलोचन करिना. कितल्या मरणांच्या आमी घरा गेल्या. केदळा मरण मातयेक पावंक सिमित्रेक गेल्यात गी वय मू. आमी सिमित्रेन कशें उलयता त्या वेळार ती परिस्थिती रडणे विळा पळोवन देवा कोणायक ही परिस्थिती येवची नाका म्हणटा वय. आमची चिंतना पुरा बदलाता. न्ही उतरां तेदळा थोड्या मनशांची उतरां पळया. ही ग्रेस कांय फायदो ना, हे पयशे कांय फायदो ना, हें सगळें कांय ना संवसाराचें. एक दिसा कळ्ळें ताची गत पळय. आमी उलयता वय मू. खंय पर्यंत? सिमित्रींत आसता पर्यंत. मात्र सिमित्र सोडून आमी भायर आयल्या परत आमची चिंतना खंय? परत्यान संवसाराची, परत्यान तीच आलोचन, परत्यान तीच ग्रेस काय, तेच जागे, तेच दुडू, तेंच नाव, तेंच पदवी, परत्यान आमची चिंतना गेली संवसाराक. देव म्हणटा मरणाच्या घरा वस, ते रडणे पळय, ते विळाप पळय, आलोचन कर. तुजी म्हजी स्थिती तीच म्हणून चिंत मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो. तुमकां इतल्या जाणांक हांगा कित्याक हाडलां? चिंतूंक, आलोचन करूंक. संवसाराच्या लोकां बरी मतीभ्रश्ट जावन जिवंक तुका म्हाका हांगा हाडूंक ना. आमी मतीभ्रश्ट जावचे न्हय. सरेस्पर आमच्या संगात आसा, देव आमच्या संगात आसा. आमी देवा संगात जियेतना देव ताच्या भुरग्यांक सूख न्हय, दूख, रडणे, विळाप ती घरां कशीं आसात म्हूण पळोवंक कशें येता. तें तो दाखोवंक कशें येता तुका आनी म्हाका. आनी देव पुरो स्टेप बाय स्टेप करता. पयलें आमकां इल्ली पिडा, ही आमकां इल्ली दूख हाडयता. उपरांत दुसऱ्यांच्या घरा व्हरून कितें करयता? दाखयता. मरण दाखयता, कश्ट दाखयता, विळाप दाखयता. हें दोनीय कुशिल्ल्यान आमी सुदरना जाल्यार, दोनीय वाटो आमी चिंतिना जाल्यार, आलोचन करिना जाल्यार, तिसरें स्टेप देवाचें तुका खुद्द मांद्रेर घालयता. मागीर कितें करयता? तुका दुसऱ्यांचे कश्ट पळोवन, रडणे पळोवन, विळाप पळोवन, मरण पळोवन तुजें मन बदलो ना, चिंतू न्हय, आलोचन करूं न्हय. निमाणें तो तुका आनी म्हाका खुद्द कितें करयता? मांद्रेर घालयता, पिडा हाडयता. आनी कितें? आवयका देवाची उतरच ऐक, तेदळ आमकां थंय कळटा. जॉबा सोबो कवस्वर 30 आनी 3 19 बोल देव खुद्द कितें करयता पळया. मागीर जॉब 33:19 ऐका. देव कितें करयता? तो खाटीर न्हिदून आसतना, तो खाटयेर न्हिदोन आसतना, कठीण दुखी वरवीं, सांद्याचे फोडाफोडी वरवीं आनी सांद्याच्या फोडाफोडी वरवीं शिक्षा भोगून ताचे सुद्राप जातले. कशें जातले?
तुका इले पिडा कश्ट दिले तुवें चिंतून आलोचना करूं नये हेरांच्या घरा वरनं तुका मरण दाखयलें रडणें दाखयलें विळाप दाखयलो जाल्यार चिंतून आलोचना करूं नये निमाणें देव खुद्द तुका कितें करतो रो ಹಾಸಿಗೆ ಮಲಗಿಸುವನು ನಂತರ ವ್ಯಾಧಿಯಿಂದಲೂ ಎಲುಬುಗಳ ಸೆಳೆತದಿಂದಲೂ हाडांची कितें आसा पडापड दूख मोगाळ भावा भयण्यानो थोड्या मनशांक पळयला मग तुमी पयल्या मांद्रेर न्हिदयता मागीर हाडांची पडापड तेज्या उपरांत नाना रितीची पिडा तुका खाटीर आतां देवान तुका कित्याक दिला ही परिस्थिती कित्याक दिला चिंतूंक आलोचना करूंक दिला ही तुका परिस्थिती हॉस्पिटलांत आसतना तुमकां परिस्थिती आई लागीं जावंक पुरो कोणी एडमीट जाल्ल्या वेळार वय मू आतां असली परिस्थिती येताना कितें करतात घरा आमकां पळोवंक जायना हॉस्पिटलांत व्हरून घाले वय मू आतां हॉस्पिटलांत घाल्यारी थंय मनशाक चिंतूंक आलोचना करूंक दिना मनीस कशें म्हणल्यार देवान ताका चिंतूंक आनी आलोचना करूंक पिडा दिवन मांद्रेर घालन पोटापडीची दूख घालून हॉस्पिटलाक धाडला वय मू हॉस्पिटलांत आजकाल कितें आसा तुमी पळयलां गी बरें तुमी पळयतात स्पेशल वॉर्ड म्हणून आसा वय मू स्पेशल वॉर्डांत घालतात बरें खाण जेवण आसा आनी टीव्ही आसा ते बरी व्हडली टीव्ही घालतात LED टीव्ही आनी बरें टीव्हीर 24 hours कितें आसा थंय बरे बरे प्रोग्राम आसात थिंगी रियलिटी शो आसात आनी काले हस्ते काले मस्त बरा प्रोग्राम आसात वय मू ताका थंयसरी चिंतूंक आनी आलोचना करूंक टायम दिनात बरें टीव्ही घालन तो रात आनी दिसतें पोदां पळोवन फिल्मां पळोवन रियलिटी शो पळोवन तो बरो आसा ताका चिंतूंक टायम दिना आलोचना करूंक टायम दिना पूण देवान तुका म्हाका कित्याक घाला चिंतूंक आनी आलोचना करूंक घाला देखून मोकळा बाबा आमी एक एक पाटी सांगता अचानक बरो आसल्या मनशाक कित्याक अशें जालें कित्याक ताका कश्ट आयले कित्याक ताका पिडा आयली म्हळ्यार चिंतूंक आनी आलोचना करूंक देवान तुका आनी म्हाका वेळ दिला आज आमकां पळय आमी भागी कित्याक म्हळ्यार बऱ्या भलायकेन ताणें हांगा हाडलां वय मू वय की न्ही बऱ्या भलायकेन आमकां हाडलां देखून ही परिस्थिती तुका आनी म्हाका येवची ना मांद्रेर न्हिदोन हाडांचे पडी पडी वरवीं नाना रितीचे पिडे वरवीं ताणें तुका आनी म्हाका शिकोवंक पडचें ना शिक्षा बगर म्हळ्यार देव शिकयता खंय तुका आनी म्हाका शिकयता तो मांद्रेर न्हिदोन पिडा हाडन दूख हाडन तो तुका आनी म्हाका शिकयता हांवें आसलो हॉस्पिटलांत त्या हॉस्पिटलांत आसल्या वेळार असली चिंतना आनी आलोचना येतात न्ही की देवा आनी मुखार खंडीत चुकून पडना आनी मुखार खंडीत म्हाका नाका खंडीत तुज्या वाटेन चलता येतात येनात हां हॉस्पिटलांत आसतना कितल्या मोगाचीं जावं दीत इल्लें जेवण इल्लें ब्रेकफास्ट आनी इल्ले गुळयो ये घे म्हणटात मागीर कितें करतात चलतात कितल्या मोगाचीं थंय रावनात जडारांच्या मार खावंक कोणूय रावनात थंय कितल्या मोगाचीं जावं दीत कित्याक ती कुडले सोड मेळटात तुवें कितें करूंक आसा चिंतूंक आसा आलोचना करूंक आसा हांव हांगा वरें कित्याक आयलो कशें पावलो कोणें म्हाका हाडलें देवाचें उतर आसा म्हणटा देवच तुका आनी म्हाका ही परिस्थिती हाडता खंय मोगाळ भावा भयणान मनीस चिंतेन आलोचना करिना आज मोगाळ भावा भयणानो पूण देव तुका आनी म्हाका चिंतूंक आलोचना करूंक वेळ दिता टायम दिता देखून आमी भागी आमीचे हात पांय बरे आसात मांद्रेर न्हिदोन हाडांचे पडी पडी आतां कटकटा जायना नाना रितीचे पिडा शिडा येवनात बरें भलायकेंत आसतना आमी आयल्यामगे येवना देखून मोगाळ बाबून आमकां ती परिस्थिती येवची भिरांत ना देखून आमी जायतीं उतरां आयकलीं जर सरेस्पर म्हजे सांगात आसा आनी हांव सरेस्पर सांगात आसा आमी भिवची गरज दुस्मान ना पिडा शिडा ना ह्या कसल्याक आमी भिवची गरज ना कित्याक आमी देवा सांगात रावाची कित्याक देवाची उतरां सांगतात हांव तुमचे सगळे आसा म्हणून ह्या सर्वांत आमी भिवची गरज ना देव कितें करता पयलें कितें करता आमकां इल्लेशे कश्ट हाडन सुदरोवंक पळयता उपरांत हेरांचे कश्ट आमकां दाखयता दोनी वेळार चिंतून आलोचना करूं जाल्यार निमाणें खुद्द तो आमकां मांद्रेर न्हिदयता पिडा हाडयता आनी हाडाच्या पडी पडी वरवीं दुखी वरवीं तो तुका म्हाका शिकोवंक आशेता कितें करूंक आशेता शिकोवंक आशेता आमकां शिक्षा दिवंक न्हय कशें म्हणे करून ताणें म्हाका वळखाजे म्हजो आदार जोडीजे आनी म्हजे सांगात जे म्हणचे खातीर देखून एक उतार सांगचें जाल्यार आमकां पिडा येता कश्ट येता जाल्यार आमी भागी देवान आमकां ह्यो उपकार करचो खंय कितें करचें एक व्हडलो उपकार खंय ह्यो थोडे मनीस तुमी पळयतात न्ही की खंत दूख तांकां कांय ना बरें आसतात आनी अशेंच चलोवन वतात तांकां देवाची वळखूय जावना पश्चातापी करूं ना कांय ना पूण आमकां देव कितें करनासा उपकार करनासा पिडा येता कश्ट येता येयली विघ्नां येवन आसा जाल्यार देव तुका आमकां कितें करनासा
उपकार करनासता ताका वळखूंक आनी ताका जाणा जावंक मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण आज आमी संवसार पळयल्यार न्ही गे खंयच्या फाटल्यान आसा. उपदेशकाचो बूक अवसर 5:12 वळ आज संवसार खंयच्या फाटल्यान आसा. सूर्यापंदा हांवें देखला तें एक व्हड वायट एक व्हडलें वायट खंय कसलें वायट पुंजोवन दवरली ग्रेस्त काय तिच्या धनियाचे दुखीक कारण जाता. कितें जाता. फाटल्या दिसांनी बॉम्बेचे एक घडीत तुमी आयकलां जावंक पुरो जायता न्ही एक ग्रेस्त मनशाचो पूत बिल्डराचो पूत वचून बरें पोरशे कार घेवन वेता आनी कितें करता दोगांक मारन पोंदा घालता. आतां कोणाक भितर घाला ताज्या बापायक. ग्रेस्त मनीस आज वाट चुकता मोगाळ भाव भयणीनो. मात्र तांची भुरगीं वाट चुकतात कित्याक देवाचें उतर म्हणटा तें एक व्हडलें वायट म्हणटा. तुजी भुरगीं वायट जाता तुजे कुटुंबी वायट तुजी जिणी वायटाक तें व्हरता. पूण आज तुका आनी म्हाका देवाची वळख जाता देवाचो मोग जाता तें वायटाक व्हरता गी वायटाक व्हरता गी. आज असल्या पिडे शेडेक विघ्न आरवाराक आमी भिवची गरज ना. जर देवाची वळख जाला न्ही देवा सांगात आमी आसांव जाल्यार आमी ते कंतार म्हणटा न्ही वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय. सोमी मोजें ताका खंयचें सरी जाय. सोमी मोजें व्हरतें जाय. पुरा म्हज्या लागीं सगळें जाय पुरतें आसा म्हण दास्तान करून दवरल्या. ग्रेस्त मनशाक जेजून कितें म्हणलो हत्ते पिशा आयचे राती तुजे लागचो विचारचो जाल्यार कितें करतलो. पूण देवाची वळख आसा देव बिरांत आसा देवा सांगात आमी आसतना भिवची गरज ना मोगाळ भाव भयणी. देखून तुका आनी म्हाका चिंतूंक आनी आलोचन करूंक ताणें वेळ दिला टायम दिला. एक एक फावटी आमी दुसऱ्यांची परिस्थिती येतना आमी कितें उलयता. जेजू म्हणटा पळय लुका 13:1 आमी आयकोवया. दुसऱ्यांचे कश्ट पळयतना विघ्नां पळयतना मरण पळयतना आमी कितें म्हणटा आमी कशें उलयता. लूक चॅप्टर 13:1 वाच. त्याच वेळार थंय हजर आसलेल्या पैकीच्यांनी थोड्या गलिलायकारांची खबर सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जिवेशी मारलेल्या विशयांतली खबर ती. तांकां जाप दिवन तो म्हणा लागलो त्या गलिलायकारांक तसले भोगूंक मेळ्ळें देखून हेर समेस्त गलिलायकारां प्रास ते चड पातकी म्हूण तुमी चिंतात वे. कितें म्हणटात थोड्यांक थंयसर कितें केलें बली भेटयलें. तांची बली भेटयली ते मेले मरण पावले. आतां हे कोण उलयतात ते जीव आसात वय मू जीव आसात की नात. हे कितें म्हणटात कित्याक ते मेले म्हणटाना हे कितें म्हणटात ते पातकी देखून ते मेले म्हणटात. पळया एक एक फावटी आमकां हें जिणेंत तशेंच घडटा. थोड्यांची मरणां अवचित विघ्नान वरां ते मरणां संपडल्या मनशाक आमी पळयतना आमचें उलोवणें कशें येता. तेणें तशें केल्ल्या वरवीं तो तेज्या कर्मा वरवीं तेज्या पातका वरवीं तो मेलो म्हणटा. देव तुका आनी म्हाका हें घडिता कित्याक दाखयता. तो पातकी देखून मेलो म्हण सांगूंक दाखयता गी या तुका आनी म्हाका तें पळोवन बदलूंक दाखयता. मोकळा बाबडीनो ते मेले पूण हे जीव आसात वय मू हांकां तें मरण येवं ना. हे आनी कितें मरणाक बली जावन आनी चिंतूंक आसलें. तांकां ती परिस्थिती आयली जाल्यार फाल्यां आमकां ती परिस्थिती येवंक बरो म्हण चिंतूंक देव तांकां हें दाखयता घडीत. आज जायत्यांची विघ्नां अनवारां मरणां तुका आनी म्हाका तांकां गुन्हेगार करूंक न्हय तुका आनी म्हाका चिंतूंक आनी आलोचन करूंक ती परिस्थिती देव हाडयता मोगाळ भावा भयणानो. आमी जायत्या फावटी हेरांक आमी दुरसाद जावं हेरांक दुरसोवच्या खातीर न्हय आमी आमकां सारकें करच्या खातीर देव त्या परिस्थितींत हाडटा. ती परिस्थिती हाडून देव तुका आनी म्हाका दाखयता. आमी चिंत्या हॉस्पिटलाक आमी वेता पिडेस्त एकलो न्हिदोन आसा ताका पळयतना आमची मनां कशीं बदलाता ती बदलनात. ताका पळयतना मरणाच्या रिस्केर आसलो मनीस म्हूण चिंत्या ताका पळयतना कशीं आमचीं मनां जातात. देखून ही परिस्थिती देव तुका आनी म्हाका मुखार हाडटा न्ही दाखयता. आनी मुखार कितें म्हणटा बिलकुल न्हय हांव तुमकां सांगता पाताक रडून तुमची जिणी बदलले खरीत तुमी समेस्त तांचे बरीच नास जातल्या. मन बदलाचे ही परिस्थिती पळोवन ते कश्ट पळोवन ते विघ्नां पळोवन ते अनवार पळोवन ते मरण बदलून तुजें आनी म्हजें मन कितें जायचें बदलाचें आनी पश्चात्ताप पावचें. आतां तुमकां चिंता एक दाखलो दिता. एक ग्रस्त मनीस आसा प्राय जाली 60-70 वर्सां जाली आनी ताज्या घरांत आसा आतां पिडेस्त जावन न्हिदला.
ताज्या कुटुंबाची जावं बायल जावं भुरगीं जावं कोणी ताका लेखिनात. तसल्या मनशाक तुवें आनी हांवें पळयतना तुका आनी म्हाका कसले चिंताप येता. त्या कुटुंबा खातीर ताणें जायतो त्याग केल्लो, मोग केल्लो, जायतीं वर्सां परगांवांत वचून जोडिल्लें, बरें कुटुंबाक ताणें पोस केल्लो, पूण तें कुटुंब आतां ताका लेखिना. तसल्या मनशाक पळयतना तुका आनी म्हाका कसली चिंतना येजी आमच्या मोतींत. देवा परस चड कुटुंबाचो मोग करून कांय फायदो ना. पळय त्या मनशान देवा परस चड आपल्या बायलेचो भुरग्याचो मोग केल्लो, त्याग केलो, सगळी जीण ताणें त्याग केल्ली. आज त्या मनशाची परिस्थिती पळय, बायल ताका लेखिना, भुरगीं ताका लेखिना, कुटुंबां ताका लेखिना. त्या मनशाक पळयतना तुज्या मोतींत अशें चिंता पेजी, तुवें पश्चाताप पावाजे. देवा परस चड कुटुंबाचो मोग करून म्हाका कांय मेळना, निमाणें इंच मेळचें म्हूण तसलो पश्चाताप तुवें आनी हांवें भोगूंक आसा. आज थोड्यांची परिस्थिती तुका आनी म्हाका ह्या खातीर देव दाखयता मोगाळ भावा भयण्यानो. हांगा देवाचें उतर आयकूंक येतना जायत्यांची परिस्थिती बरी आसा वय मू आसा की ना. जायत्यांनी अर्गां दितना साक्ष दितना आमी कितें आयकता, म्हजें कुटुंब बरें आसा, भुरगीं बरीं आसा, समाधान आसा, शांती आसा म्हूण साक्ष दितात वय मू. कित्याक तुका आनी म्हाका आपोवनान देव दाखयता. देवा सांगता आसल्यार तुजें कुटुंब अशें आसा म्हणच्या खातीर देव तुका आनी म्हाका हांगा हाडून ती परिस्थिती दाखयता की दाखयना. त्या वरवीं तुजें मत चिंता येता, तुजें मन बदलता. पळय त्या भयणीच्या घरा, त्या भावाच्या घरा कसलें समाधान, शांती, संतोष ती आसात. जर हांव आनी म्हजे कुटामी देवाक वळखलें जाल्यार, पत्की जिणी सोडली जाल्यार, संवसाराचो पाठ केलो जाल्यार हेंच समाधान मेळटा म्हूण देव दाखयता की दाखयना. आमकां दाखोवंक देव हांगा हाडटा. हांगा देवाचे उतर दितल्या भावांचे साक्ष, ह्या कोणाक बरें जालां ते साक्ष कित्याक आमकां दाखयता म्हळ्यार ते परिस्थिती आमकां मुखार हाडयता मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आज तुवें आनी हांवें पश्चाताप करूंक आसा. देवाक सोडलेल्या वरवीं, सांडलेल्या वरवीं त्या मनशांची परिस्थिती कशी जाली पळय. आज देवा सांगता आसलेल्यांची मनशाची परिस्थिती कशी आसा हें दाखोवंक देव हाडटा. जायत्या फावटी आमी उलोवना गी, थोड्यांच्या घरा भितर वेताना आमकां चिंतूंक जर चडावत मागण्यांत आनी भावार्थांत जाल्ल्या मनशां हेरांच्या घरा आमी वेताना तांची परिस्थिती पळोवन आमी चिंता वय मू. पळय ती देवाक वळखनात, देवाक जाणा जावनात, कसली तांची परिस्थिती आमी चिंतलांगी चिंतू ना, आमी पश्चाताप पावलांगी पावना. जायत्या घरांनी पळयतना मोगाळ भाव भयण्यानो म्हाका कितल्या घरांनी वेताना तांची परिस्थिती पळयतना अशें भोगता. ती म्हज्या बरी आयिल्लीं जाल्यार, देवाक वळख घालीन जाल्यार, ऐक घालीन जाल्यार तांचे कुटाम म्हज्या बरींच जाते न्ही म्हण आमकां भोगोनागी. जायत्या फावटी म्हाका भोगलां. एक कुटुंबांत इतले कश्ट, इतली दुबळीकाय आनी इतलें गलीज मेळेपण तांची जिणी पळयतना असले चिंताप येता आमच्या बरी देवाक वळख घाल्ली जाल्यार म्हणून. एका वेळार आमी तशीं आसल्या वय मू, पूण आतां आसा गी आमी पश्चाताप पावल्ल्यान ही जिणेक आमी आयल्या वय मू. आज सुख शांतीचें जीवन मात न्ही, धैर्यातीक जिणेक आमी पावल्या मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून असली परिस्थिती तुका म्हाका कित्याक देव हाडयता. पश्चाताप करूंक, मन बदलूंक. हे पैसे काही कामाचे न्ही, ही ग्रेस काही कामाची न्ही, वो संबंध काही कामाचो न्ही म्हणून दाखोवंक देव तुका आनी म्हाका हाडटा. जाल्यार मनीस कितें जाला, खडपी मन जाला मनशाचें. कसल्या परिस्थितींत आज मनीस बदलना. मरणाच्या घराय सोरोप येतात, पार्टे करतात. पळयलां गे तुमी, अन्य जातीच्या घरचें उलयना, क्रिस्तांवांच्या घरांनी हांव पळयता मरण जालां, मरण मुखार दवरलां, सोरोप येवन बेबदेपण करतात. कित्याक आणखी चिंतिनात, आणखी आलोचन करिनात. फाल्यां म्हजी ती गत म्हण ती चिंतिनात. आलोचन करूंक आसा, चिंतूंक आसा मोगाळ बाबडे. देवान तुका आनी म्हाका वेळ दिला, त्या खातीर ही जिणी तुका आनी म्हाका गम्मत्यो माझा पार्ट्यो मारूंक दिवना. चिंतूंक आनी आलोचन करूंक खंय हांव आयिल्लो, खंय म्हाका वचूंक आसा, कितें हांवें करूंक आसा, कोणाक हांवें मेळूंक आसा, चिंतूंक आसा. वो तो मेलो, ताजी कर्मां घेवन गेलो म्हूण सांगूंक न्हय. एकल्यांची परिस्थिती पळोवन आमी कितें करची, चिंतेची, आलोचन करची. ताका कित्याक ती परिस्थिती आनी म्हजी परिस्थिती कित्याक आज अशी. आनी मुखार कितें म्हणटा, सिलोयेंत तोर कोसलोन पडून 18 जण मेल्ले. आनी एका जाग्यार तोर पडून 18 जण मेले. जेरुसलेमांत आसलेल्या हेरा समेस्त प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हूण तुमी चिंतात वे? बिलकुल न्हय. हांव तुमकां सांगता, पाताक रडून तुमची जिणी बदलले खरीत, तुमी समेस्त तांचे बरीच नाश जातल्यात. तांचे चिंताप पळया, ते पातकी देखून मेले, ते गुन्हेगार देखून मेले म्हणजे चिंताप. पूण जेजू म्हणटे आसा तशें खेदाळ्यार आमी चिंतूंक ना नजो म्हणटा. तो पातके देखून, तो खोटो देखून तशें जालें, तो मेलो म्हूण आमी चिंतचें न्हय म्हणटा. बगार तांकां पळोवन तुवें चिंतूंक आसा, आलोचन करूंक आसा. म्हजी गत एक दीस तशी जावंक पुरो, म्हाकाय एक दीस तशें मरण पावोंक आसा. ताज्या पयलें आमी पश्चाताप करून, मन बदलून संवसारांतल्यान पयस जावन देवाक वळखूंक आसा मोगाळ भावा भयणीनो. ह्या खातीर
असल्या परिस्थितीन देव तुका नेमका ह्या खातीर व्हरता, त्या खातीर ती तसली परिस्थिती तुका नेमका तो दाखयता. देखून देव बर्थडेच्या घरा वच, पार्टेच्या घरा वच, उत्सवाच्या घरा वच म्हणून सांगाना. दुखाच्या घरा वच, रडण्याच्या घरा वच, विळाप जावच्या घरा वच, कश्टांत असलेल्या घरा वच, थंय वचून पळय तुजी परिस्थिती सारकी कर गे म्हणटा. कित्याक त्या वरवीं म्हाका कांय सूख मेळना, तें बरेंपण जायना म्हण तुवें आनी समजून घेवच्या खातीर. मुखार आमी आयकुया जेजू सांगता कितले शीस आसले? 12 जाण शीस आसले वय मू. 12तलो एकलो जेजूक विक्रीत केल्लो वय मू. कोण तो? जुदास वय मू. जुदासाक जायत्या फावटी जेजून समजोवंक ना गी, ताजी जिणी बरी करूंक वाट दाखोवंक ना गी, ताज्या मोहान बदलूनचे अवकाश जुदासाक जेजून कर्ण दिवनात गी. दिलात गी दिवनात? दिलात गी दिवनात? ताका पयशांची आशा आसली देखून पयशांची चिरीच ताज्या हातान दिली वय मू. कित्याक जेजू पयलेंच जाणा आसलो ताका पयशांची आशा आसा म्हूण जाणा आसुनूच पयशांची चिरी ताज्या हातांत दिल्ली. पयशांची चिरी हातान दिले उपरांत म्हणी ताणें समजचें आसलें म्हाका आशा आसुनी, हांव चोर म्हूण कळीत आसुनी जेजून म्हज्या हातांत दिला देखून हांवें कितें करूंक जाता सोरूंक? पळया, एकलो चोर म्हूण कळीत आसतेर कोणी म्हणी पातयणी दवरता गी ना. जेजूची पातयणी पळय, जुदास चोर म्हूण कळीत आसुनी ताजेर पातयणी दवरून त्या पयशांची पुरा जबाबदारी जुदासाक दिल्ली. ते दाळा म्हणी ताणें चिंतीचें आसलें जेजूर म्हजेर इतलो भरवसो दवरला, हांवें चोरूंक नजो, पटी मारूंक नजो, ती आशा करूंक नजो म्हूण ताणें चिंतीचें आसलें. कितल्या फावटी जुदासाक अवकाश दिले वय मू. दिले गी दिवना? जुदासाक सेवेक विंचून काडच्या पयलेंच जेजू कळीत आसा की ना हो म्हाका विकता, हो म्हाका सेल करता, हो म्हजो दुस्मान म्हूण कळीत आसा की ना? कळीत आसुनी ताका आपल्या विंचून काडलें. कित्याक तशें करूंक नजो, तो बचाव जावं दी, ताणें त्या चुकींत पडोवंक नजो म्हण कितले जेजून ताका अवकाश करून दिले. पूण ताणें जुदासान उपयोग केलो गी, अवकाश ताणें मोतीन धरले गी, ह्या पश्चाताप पावलो गी, ती आशा सोडली गी ताणें? सोडूंक ना. एक एक फुडें आमची परिस्थिती जुदासाच्या जाग्यार हाडयेत आमी. जायते परिस्थिती देव आमकां दाखयता, देवाचें उतर दिवन तो आमकां दाखयता, दाखले दिता, घडिता दिता, पुरा मुखार हाडटा. जाल्यार आमची मनां बदली नासलेल्या वेळार, आमचो पश्चाताप आमी भोगी नासलेल्या वेळार निमाणे आमची परिस्थिती कितें जाता? भोव वायट जाता. देवा सांगत आसले 11 जाणांची परिस्थिती कशी आसली? जेजू सांगत आसले 11 जाणांची परिस्थिती कशी आसली? आनी देवाचो सांगात सोडिल्ल्या, जेजूचो सांगात सोडिल्ल्या ग्रेस्काचेर विश्वास दवरल्या जुदासाची परिस्थिती कशी जाली निमाणे? पळया, एक दाखलो ल्हानसो. जेजू सांगत आसले 11 जाणांची परिस्थिती कशी, ग्रेस्काचेर पातयणी दवरल्या जुदासाची परिस्थिती कशी जाली? देवा सांगत आसले कशें जालें, संवसार सांगत आसलो कसो जालो मोगाळ बाबा भयणानो? शिकोवण आसा गी ना? शिकोवण आसा गी ना तुका आनी म्हाका? ग्रेस्काची आशा केल्लो बचाव जालो गी? 11 जाण जेजू सांगत आसले बचाव जाले? आज तुका आनी म्हाका कितल्या बरो दाखलो आसा पळया. जेजू सांगत आसतना, देवा सांगत आसतना तुका आनी म्हाका बचावी आसा. संवसारा सांगत आसतना, संवसारा फाटल्यान मेळतना तुका आनी म्हाका बचावी ना. थोड्या दिसांक आसूंक पुरो हांगा शाश्वत बचावी तुका आनी म्हाका ना मोगाळ भावा भयणानो. पळया, जुदासाक जेजून कितले अवकाश दिल्ले आमी, थोडो आसा आमी नियाळ करया. मातेवा सवांजेला वसवर 20 आनी 6. मातेवाचो वंजेला वसवर 20 आनी 6 ओळ 20 तावन मुखार वास. मॅथ्यू 26:20 तावन वास. सांज जाताच आपल्या 12 शिसा सांगता जेजू जेवणाक बसलो. 12 जाणां सांगता जेजू जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना तो म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदलो एकलो म्हाका घातान पराधीन करतलो. पळया, आतां जेजू कळीत आसले येदोळ पर्यंत जेजूक ताणें पराधीन करूंक ना, धरूंक ना. जाल्यार जेजू कळीत आसा की ना? कळीत आसा हो एकलो म्हाका पराधीन करता, म्हाका धरयता म्हणून. पळया, जुदासाक तो अवकाश दिता की दिना? चान्स दिता की दिना ताका वळखूंक? सीधा सांगलें जेजून आतां एकलो तुमच्या मदेंच म्हाका पराधीन करतलो आसा म्हण 12 मध्ये. ते जाल्यार ताणें मन बदलूंक चान्स आसा की ना? अवकाश आसा की ना? पश्चाताप करूंक आसा की ना? हांव तसो हांवेंच चिंतलें पूण तशें करिना सोम्या म्हणचे चान्स आसलें की ना? पळया, जेजू कसो अवकाश दिता पळया ताका जुदासाक. आमकां परत परत तो आपोवन हाडना, देवाचें उतर आयक कशें करता म्हणल्यार तो आमकां अवकाश दिते आसा मोगाळ भावा भयणानो. पश्चाताप करूंक तो अवकाश दिते आसा, चान्स दिते आसा.
जुदासा की ताणें दिलें चान्स दिले अवकाश दिलो ताच्या तो तोंडांतल्यान तो उसारता की पळया म्हणजे अजून तोय अवकाश ताका दिलो येदोळ पर्यंत ताच्या जिणेंत कांय वायट घडोवंक नातलें घडच्या पयलींच जेजू सत्राय दिता हळय तूं अशें एकलो अशें करच्यार आसा हां कितें म्हणटा शीस आकांतले हां सगळे आकांतले भिरांतले आणि एकलोस हांव वेतो सोमिया अशें विचारी लागलो पळया सगळे विचारतात अवंगी सोम्या म्हणून विचारतात ताणें तांकां जाप दिवन म्हणलें जाणे म्हजे सांगाता पलगणांत हात घाला पलंगणा म्हळ्यार जेवणाच्या बशयेंत ह्या वाटल्यांत हात घाला तो म्हाका पराधीन करतलो पळया परत्यान जेजू म्हणटा परत्यान सुद्दां आसा की एक अवकाश आसा की ना आसा म्हज्या सांगाता जेवला तो म्हज्या वाटल्यान बसच्यान ताणें हात घाला तोच म्हणटा ना परत्यान ताका एक मन बदलूंक अवकाश करून दिता पळय अशें कितले अवकाश मोगाळ भावना तुका म्हाका देव करून दिता मन बदलूंक पश्चाताप करूंक ह्या आमचे चुकी वळखूंचे अवकाश जो जुदासा करून दिल्ल्या आमकां करून दिवन आसा की ना करून दिता की दिना जाल्यारय पळया जुदासाच्या मनान कांय फरक पडना कांयच बदलाव ना या हांवच म्हणून सांगू की तो आणखी तयार जावं ना आनी मुखार कितें म्हणटा मनशापूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा आतां पळया दोन पटी जेजून ताका सत्राय दिली दोन पटी ताका सांगूंक सुख वळखूंक अवकाश दिलो मन बदलूंक अवकाश दिलो दोनी पटी ताणें तें स्विकार करूंक ना देखून आतां तिसऱ्या पटी जेजू कितें म्हणटा त्या प्रमाणे वेता ते खरें पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां देवाची खुशी आसा त्या प्रमाणे जाता वय पूण ज्या कोणा मुखांतर मनशापूत पराधीन जाता ताका हाय कटा जल्मांकच नातलो जाल्यार त्या मनशाक कितले बरें आसते म्हणजे ताका मेळची शिक्षा इतली कठीण की ती कोणाकी मेळची नाका इतली कठीण शिक्षा की ती कोणें भोगची नाका म्हणटा जेजू आतां जाल्यार वळखून घे म्हणटा वयस मी हांवेंच चिंतलां हांवचो तो आतां आमणी वळखून घे तिसऱ्या पटी ताका अवकाश दिल्यार तो वळखून घेना मोगाळ भावा भयण्यानो मुखार कितें ताजी परिस्थिती जावची आसा जेजू मुखार दवरता की दवरिना दवरता मुखार तुजी परिस्थिती कितें कश्ट कितें विघ्न कितें सगळें जेजू ताज्या मुखार दवरता जाल्यार तो पश्चाताप पावना ताजें मन बदलना देखून जायत्या फावटी देवाचें उतर आमकां परिस्थिती हाडटा कित्याक घडीत दाखयता कित्याक आमची मनां बदलूंक पश्चाताप पावूंक आनी वळखून घेवन देवा सांगाता जिवंक मोगाळ भावा भयणीनो जेजू कळीत आसा म्हज्या ताण विंगड जाला ताचो नाश जाता म्हण जेजू कळीत आसा की ना कळीत आसा जुदासाचो नाश जाता देव नासतना ताणें जिवंक जायना म्हण जेजू कळीत आसा देखून ताच्या बाच्या खातीर तो सांगता तो ओप्पोवन दी तो वळखून दी आनी म्हजें सांगाता मन बदलून जिवून दी म्हणून बदलाक 3 अवकाश दिले 3 फावटी तो तोंड उक्तें करना ह्या मन बदलिना ह्या पश्चाताप पावना तशें आमी चिंतूंक आमकां कितले अवकाश देव दिता मोगाळ भावा भयणीनो मन बदलूंक पश्चाताप करूंक ह्या आनी तशें करिना जियेना म्हण सांगूंक आमी इतले देवाचे उतर आयकता म्हळ्यार तितले आमकां अवकाश मेळटा ते आसात कितें हे अवकाश देव तुका आमकां दिते आसा जिणी बदलूंक मन बदलूंक ताजे सांगाता जिवंक ताका वळखूंक कित्याक ताजे विणें तुवें नेवें कांयच करूंक जायना म्हण जेजू कळीत आसा जुदासाक आपणा विणें तो नाश जाता म्हण कळीत आसा जाल्यार पळय आनी एक अवकाश दिता परत्यान एक अवकाश दिता इतलें बरें कळीत आसले उपरांत माथ्या वाचवांजेला वसर 20 आनी 40 आनी 7 मुखार वास परत्यान आनी एक अवकाश दिता जुदासाक मन बदलून ताका वळखूंक आनी एक अवकाश दिता 47 मुखार वास त्याच्या वस्वरांत अशें जेजू उलोवन आसतनाच जुदास 12 एकलो थंय येवन पावलो पळया परत्यान थंयसर येवन पावलो ताचे सांगाता तलवारी आनी दांडे घेवन आयिल्लो व्हड एक जमो आसलो पळया तलवारी घेवन आयला दांडे घेवन आतां पक्का जेजू धरचें प्लॅन करून घेवन तो आयला वय मू जेजू कळीत आसा की ना पुरा कळीत आसा 3 फावटी ताका जेजून सत्राय दिली तें काम सोडून दी मन बदलून दी पश्चाताप पावोवन दी आनी जिवून दी म्हण ताणें अवकाशाचो उपाय करूं ना परत्यान आतां जेजू ताका एक अवकाश दिता परत्यान मन बदलून चूक वळखूंक एक अवकाश दिता तलवारी घेवन आयले दांडे घेवन आयिल्ले जेजू कितें म्हणटा प्रधान याजकांनी आनी जुदेवांच्या मतबऱ्यांनी तांकां धाडलेले पराधीन करतल्यान तांकां एक गुर्त दिल्लो पयलीं एक गुर्त दिल्लो म्हणल्यार तांकां कशें धरचें म्हण तो गुर्त कसलो जाचो हांव उमो घेता तसो तो ताका धरा वो गुर्त ताणें दिल्लो कित्याक म्हळ्यार कोण धरूंक आयले तांकां जेजू कोण म्हण कळीत नातल्ले देखून
तो आयलोलोस शीदा जेजू सरशी वसून पहिले जेजूरशी आयलो नमान मेस्त्री म्हणालो नमान मेस्त्री म्हणालो म्हणून नमस्कार म्हणा लागलो आणि तासो ताणे उमो घेतलो आणि पहिलो उमो घेतलो जेजून ताका म्हणले आ, इष्टा आणि एक चान्स दिले जेजून कितें म्हणले इष्टा म्हजे इष्टा फ्रेंड म्हणटा तूं म्हजो मोगाचो म्हणटा म्हजो सांगाती म्हणटा हांगा म्हणी तो मन बदलून दी हांगा म्हणी तो पश्चाताप पावोवन दी इश्टा म्हणटाना म्हणी तो ताजी खामां सोडून दी आनी म्हजे सांगाता जीवन दी म्हणून पळया एक मनीस तुका विकता लगड काडटा जीव काडटा म्हूण कळीत जाल्या उपरांत कोणी इश्टा म्हणटा गी पळया सगळें कळीत आसा जेजूक पुरा कळीत आसुनी तो इश्टा म्हणटा कित्याक म्हळ्यार निमाणे एक अवकाश तो परत्यान जुदासाक दिता तो मन बदलून दी पश्चाताप करून दी आनी म्हाका स्विकार करून दी म्हूण आतां कोणी इश्टा म्हणटना मन बदलता की बदलना काल एक आमचे प्लॅन आसा जाल्यार ना सैब तो तसो न्ही एक मन बदलता पळया जाल्यारय ताचें मन बदलना मोगाळ भावा भयणान तिसरो न्ही चवथो अवकाश जुदासाक जेजून निमाण्या घडयेर दिलो खुद्द चोर म्हूण कळीत आसुनी पयशांची चिरी ताच्या हातांत दिली जाल्यारय तो बदलो इश्टा म्हणल्यार तो बदलाता गी ना बदलाना पूण उलयतना कसो उलयतलो जेजू सांगत आसतना ताची उतरां कितें तुमी आयकल्यांत गी जेजू सांगत आसतना कसो उलयतलो तो एक पटी एक स्त्री एक पत्की स्त्री मोलादीक सुगंध द्रव्यां घेवन जेजूच्या पांयां त्याला ओतूं घेता वय मो तें तेल त्या जाल्यार हाजी उतरां कशीं आसलीं जुदासाची जुवांचो वांजेला वसर 12 काळजांत घात दवरून जिबेंत उतरां पळय कसली उलयता जुवांचो वांजेला वसर 12 चवथी वळयका जॉन चॅप्टर 12:4 कितें म्हणटा ताजी उतरां पळया तवळ जेजूच्या शिसा मदलो एकलो जेजूच्या शिसा मदलो एकलो इस्कारियोत जुदास वचो जुदास उपरांत ताका विक्रीत करच्याक आसलो तो म्हणालो पळया उपरांत ताका विक्रीत करचो ताका सेल करचो तो म्हणटा हे परमळीत तेल 300 देनारांक विकून मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नजो आसलो कोणाची खंत का जिबेर मात्र खंत पळया उतरां पळया कशीं आसात दुर्बळांची खंत दाखयता म्हाका दुडवाची आशा ना म्हूण दाखयता हांव दुडवाक लबदारलो न्हय म्हूण तो दाखयता पूण जेजू कितें म्हणटा ताका 6वी वळयका जेजू कितें म्हणटा अशें उतार म्हणटाना तो सोर देखून ताणें अशें म्हणले शिवाय दुर्बळांचो हुस्को आसा खंत आसा म्हूण ताणें सांगिल्लें गी पळया दुर्बळांचो हुस्को म्हणून न्ही खंत म्हणून न्ही पूण सांगिल्लें कित्याक तो चोर देखून तो असो उलयलो ताका दुर्बळांचो हुस्को आसलो म्हणून न्हय दुर्बळांचो हुस्को आसलो म्हणून न्हय आपणा स्वाधीन असलेल्या दुडवाची चिरयेंत घाल्ले चोरन करची ताका संवय आसली जाल्यार जेजून ताका दिल्लें ताच्याच हातान चिरी दिल्ली ट्रेझरार कर ताका दवरून घेतलें चोर न्ही गी ते पयशे पळोवन म्हणून ती आशा सोडून दी म्हणून जाल्यारय ताणें सोडूंक ना आतां चोर म्हूण कळीत आसतलें कोणी तुमकां आनी आमकां पयशांचे लायक दिता गी आतां हांव चोर म्हूण कळीत जाल्यार तुमी म्हाका दितात गी जेजू पळया चोर म्हूण कळीत आसा जाल्यारय ताकाच ट्रेझरार केला ताच्याच तासान चील दिला कित्याक तशें म्हण तो बदलोवन दी म्हणून जाल्यारय तो बदलोवंक ना तो अवकाशाचो उपयोग करूंक ना जेजू कितें ताका जाप दिता मुखार दुर्बळांचो हुस्को दाखयतना जेजू कितें म्हणटा पूण जेजू म्हणालो तिका तिचे इतल्याक सोडा म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हूण तें ती दवरून घेवन दी दुर्बळी तुमचे सोवे सदांच आसतली पूण हांव तुमचे सोवे सदांच आसचो ना मोगाळ बाबडीनो हांगा पयशांचे विशय चलते आसा पूण जेजू सांगता दुर्बळा विशयांत वय मू जेजू कितें म्हणटा पयशे ह्या ग्रेस्तकाय सदांच आसतली पूण हांव तुमचे सांगता ह्या पयशा ह्या ग्रेस्तकाय वरी तुमी म्हाका सांगता दवरून घेवंक जायना म्हणटा जुदासाक तूं ग्रेस्तकायेची आशा आसा न्ही गी दुडवाची आशा आसा त्या आशेन ह्या दुडवान तुवें म्हाका सांगता दवरूंक जायना म्हणटा जेजू आज तुवें आनी हांवें हेंच जाणा जावंक आसा सत मोगाळ भावा भयण्यानो दुडवा वरवीं ग्रेस्तकाय वरवीं हांवें देवाक सांगता दवरून घेवंक ते संवसाराक संबंध जाल्लें आसूं दी आसा वय पूण जेजू जुदासाक म्हणटा तूं म्हज्या सांगाता आसा ती ग्रेस्तकायची आशा धरून तुवें म्हज्या सांगता रावोंक जायना म्हणटा खंत दुर्बळांची न्ही जेजू दुर्बळा विशयान हांगा उलयना ती आशा दवरून तुवें म्हज्या सांगता दवरूंक जायना तें तुवें मन कितें करीचें बदलीचें पश्चाताप पावपाचें सूख वळखाचें तुवें म्हाका स्विकार करीचें त्या जाल्यार मात तुका जिवीत आसा म्हणटा जेजू अवकाश ताका दिले की दिवना कितले अवकाश दिले परिस्थिती हाडली परिस्थिती दाखयली
जेजून खुद्द ताजी चुकी दाखयले ताजेच तोंडान ताणें उचारीशें वरें केलें वय मू जाल्यार तो वळखून घेवना. आज जुदासा बरे देवान तुकाने म्हाका जायते अवकाश दिला, संदर्भ दिला आमकां वळखून घेवंक मोगाळ भाव भयणीनो. रोमाकारांक बरयलें 15 2:34 वळयका. देवान दया दाखयला, काकूळ दाखयला, बक्षिलां कित्याक तुका आनी म्हाका वळखून ताजे सांगाता जिवंक आनी रावंक. रोमांचे 2:4 ऐका. देवाचे अगणित दयाळायेची, देवान दया दाखयला, बोगसण्याची आमकां चुकोवन पडल्या वेळार बक्षिलां आणि सोसणिकायेची, आनी सर्व चुकोवन पडल्या वेळार ताणें सोसणिकाय दाखयला. तू बेपरवा करताय वे, बेपरवा करताय वे. देवाची दयाळाय तुवें पाताक रडून जिनी बदलूंचे खातीर तुका दिल्ले आपोणे म्हूण तू नेनाय. ताणें उपकार केला मोगाळ बाबडून आमकां केला की करूं ना. दया दाखयला, बक्षिलां, सोसून वेलां, जायते उपकार ताणें तुका आनी म्हाका केल्यात. जुदासाक पळय कितली 3.5 वर्सां ताजे सांगात रावून दया दाखयली, बक्षिलें, सोसून वेलें, सगळें ताणें केलें. जाल्यार ताजो उपयोग करूंक ताका कळोंक ना. आज तुका आनी म्हाका हेंच देवाचें उतर 17 दिता. देवान तुका आनी म्हाका बक्षिलां, सोसून वेलां, मोग केला. कित्याक आमी कितें करीचें? मन बदलीचे आनी देवाचो सांगात धरीचे. देवा सांगाता जियेजे. आमकां सोडी नासलो आनी सांडी नासलो देव तो म्हणटा. कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र 1:10 वळयका. 2 कोरिंथियन्स 1:10 आमकां केदाळार सांडी नासलो आनी सोडी नासलो सरस्पर देव तो म्हणटा. मोरनाच्या भयंकर संकश्टांतले ताणेंच आमकां राखलें आनी फुडें तोच आमकां राखतलो. येदोळपणान राखला मात न्ही, फुडें तोच आमकां राखतलो. आमकां बिलकुल सोड घालिनासलेल्या ताचेर आमचो सगळो भरवसो आमी दवरला. आमी म्हणटा न्ही, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. परत्यान वाच रोमाकारांक बरयलें 15 2:34 वळा. आमी आयकूया. आमकां बक्षिलां, दया दाखयलां, सोसून वेलां. कित्या खातीर? देवाचे अगणित दयाळायेची, बोगसण्याची आनी सोसणिकायेची तूं बेपरवा करताय वे. देवाची दयाळाय तुवें पाताक रडून जिनी बदलूंचे खातीर तुका दिल्ले आपोणे म्हूण तूं नेनाय. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, कश्ट या, विघ्न या, पिडा शिडा आमकां आयल्यात जाल्यार आमकां चिंतून आलोचन करूंक आनी देवा तें फाटीं परतोवंक, ताका वळखून घेवंक, ताजे सांगाता जिवंक मोगाळ भाव भयणीनो. देखून आमकां शिकोवंक शिक्षा दिना देव केन्ना. आमकां कितें करूंक आशेता? तो शिकोवंक आशेता. ताजी वाट शिकोवंक आशेता, ताजो सांगात शिकोवंक आशेता. आनी ताजे सांगाता जी येतना तो आमचे सांगाता जी येता. आमी भिवची गरज ना. देखून आमी आयकलें, तो केदाळार सांडी नासलो, सोडी नासलो, विश्वासी देव मोगाळ भाव भयणीनो. त्याच देवाक आमी विश्वासी रावया. तो आमचो पोस करता, राखता आनी सांबाळटा म्हणलां. आनी ताणें आमकां चिंतूंक आनी आलोचन करूंक दिल्लो वेळ आमी ताजे सांगाता जियेवया आनी काडया. हेच भाग आयकल्या तुमकां हर एकल्यांक पावो करून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.